इमारतीचेर जो पावस एकूच पडलो, एकूच दडप जी आयली, 1-2 वरां पावस पडलो, तातूंत सिलींग कॉलॅप्स जालें. म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे, जो स्वताक शहाजहान समजतालो, ताका लक्षांत आसपाक जाय की शहाजहानान जो ताज महल बांदलेलो तो 500 वर्सां जालीं थंय अजून उबो आसा. 490 वर्सां सुमार जालीं. 1632 बांदलेलो. कितलेशेच पावस, कितलीशीच वादळां पयलीं तसोच उबो आसा. जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता. हो गोविंद गावडे स्वताकचो शहाजहाना कडेन कंपेर करतालो. तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो. हें जें कितें हांच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां घातल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें तें कशें कळटालें. अख्खे देश जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो, गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो, ताजेर म्हाका दिसता अशे पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतल्या वर्सां पासून बांदलेली, केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो, ताजी अशी दुर्दशा करून दवरप, हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें.